नमस्कार आणि येवकार तुमका विधानसभेच्या तेंपावेल्या आमच्या मध्यंतराच्या काळातल्या कार्यावळीत दी ब्रेक अवर 2 दिवसांची विधानसभा सोंपली आणि हाजे नंतर परत विधानसभा हीच विधानसभा भरतली काय कितें हें खबर ना अशें दिसता की ती भरची ना पूण तरी वता वता ह्या विधानसभेन फाटल्या 5 वर्साच्या काळात आमचेर गोंयच्या सगळ्या गोंयकारांचेर एक मोठें आर्थीक वजें घालून ही विधानसभा गेल्या आणि ती म्हणजे जवळ जवळ काय ना म्हणल्यार फाटल्या 2007 सावन आतां मेरेन 10,000 नवे जॉब सरकारी जॉब तयार केल्यात. अर्थात हाजो फायदो कांय जाणांक जातलो पूण त्याच बरोबर घडये अशेंय जावपाक शकता की मेजॉरिटी लोकांक गोंयच्या हें सगळें वजें सोंसचें पडटलें. ह्या इतल्या जॉब्सांची गरज आसा काय कितें ह्योय बी गजाली हांगा आमकां पळोवपाक जाय. ताका लागून आमी आज सरकारी ज्यो नोकऱ्यो आसात ताजेर चर्चा करपा खातीर हांगा आमी जमल्यात. हांगा आमचे कडेन 2 मानेस्त आयिल्ले आसात. तातले पयले मानेस्त आसात सरकारी कर्मचारी संघटनेचे सरचिटणीस जनरल सेक्रेटरी ऑफ गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईज असोसिएशन जॉन नाझारेथ. नाझारेथ बाब नमस्कार तुमकां. आणि दुसरे आमचे बरोबर आसात हांगा राष्ट्रवादी काँग्रेस जी सरकारा भितर एक म्हत्वाचो घटक जावन आसा काँग्रेसी फाटोफाट ते राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे गोंयचे अध्यक्ष प्राचार्य सुरेंद्र शिरसाट. आज आमी हांगा खास करून तुमी म्हणटले की राष्ट्रवादी कित्याक आपयला हांगा आपोवपाक जाय आशिल्लें काँग्रेसीक. खरी खबर काँग्रेसीच्या मनशांक आमी आपयलें खूब जाणांक कॉन्टॅक्ट केले पूण जो जो मेळटा तो प्रत्येक जाण कितें तरी कारण सांगता आनी शेवटी जे आपयिल्ले तांकांय बी वचनाका म्हणून सांगले अशी परिस्थिती आयली. ताका लागून हांगा महत्वाचो घटक जो आसा जेन्ना काँग्रेस पावना तेन्ना सरकारा भितर राष्ट्रवादी पावता खंय सर. ताका लागून तुमी आमकां पावले म्हणून तुमचे आमी उपकारी आसात आनी ही चर्चा आमी हांगा करतात. ह्या चर्चेक सुरवात करचे पयलीं एक कांय परिस्थिती जी आसा सरकाराची म्हणजे सरकारी नोकऱ्यांची ताजेर आमी एक नजर मारया आनी मागीर मुखार येवया. आमचे कडेन हांगा एक ग्राफ आसा. तो ग्राफ पळयतकर आमकां तकलेक येतलें परिस्थिती कितें आसा ती. हो ग्राफ पळयलो जाल्यार हो गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईज 1965 फक्त 10,900 म्हणजे 11,000 जॉब आमचे कडेन आशिल्ले. 1975 हो आंकडो 19,000 म्हणजे जवळ जवळ 20,000 लागीं गेलो. 1987 हो आंकडो जवळ जवळ 32,000 गेलो जाल्यार 1990 जवळ जवळ 35,000 लागीं गेलो. 1997 हाणें उच्चांक गाठलो आनी जवळ जवळ 50,000 लागीं 49,000 जॉब तयार केले. बहुतेक ताजे नंतर मागीर VRSच्यो स्किमी आयल्यो आनी ह्या स्किमी भितर बरेचशे जाण गेले आनी बरेचशे जाण वतकर मागीर खंय बंधनाय बी आयलीं. खुबशीं बंधनां घाली. कॅबिनेटाच्या डिसिजना शिवाय सरकारी नोकरी दिवपाक जायना अशे तरेचे आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसा भितर हो आंकडो देंवलो पूण चड न्ही. 49,000 वयल्यान फक्त 45-46,000 देंवलो. ताजे नंतर 2007 जेन्ना दिगंबर कामतीचे सरकार हांगा आयले आनी हो जो सदो विधानसभेचो काळ आसा तेन्ना 47,000 जॉब आशिल्ले. 47,000 वयल्यान ते 52,000 पावले. 52,000 नंतर आयच्या परिस्थिती जर पळयली जायत जाल्यार आयज जून 2007 ते आतां डिसेंबर 10 मेरेन 5,600 जॉब्स तयार केल्ले आसात आनी ताजे नंतर फाटल्या 2-4 कॅबिनेट मिटिंगांनी मिळून जवळ जवळ 4,900 जॉब तयार केल्ले आसात. अशी तरेची ही परिस्थिती आसा. ताजे नंतर हांगा दुसरो ग्राफ आसा. तो दुसरो ग्राफूय बी आमी पळोवया. त्या दुसऱ्या ग्राफा भितर तितलेच इंट्रस्टिंग एक टेबल आसा. ते टेबल पळयल्यार आमकां लक्षांत येतलें की ह्या टेबला भितर ही सगळी फिगर्स दिल्ली आसात पूण लास्ट जे दिल्लें आसा तें गोंयकार म्हणून. तेन्ना 1965 एवरी 54th गोवन प्रत्येक गोंयकारा मदलो पॉप्युलेशनाच्या दृश्टीन घेतलें जाल्यार 54वो गोंयकार जो आसा तो गव्हर्नमेंट सर्वंट आशिल्लो. हो आंकडो हळू हळू कमी जायत वचून 1997 जेन्ना उच्चांक गाठिल्लो तेन्ना एवरी 24th गोवन वॉज अ गव्हर्नमेंट सर्वंट. 24वो गोंयकार प्रत्येक म्हणजे आज जल्माक आयिल्लें भुरगें आनी घडये फाल्यां संवसार सोडून वतलो असो कोण तरी एक जाणटो मनीस कोणी आसत अशें सगळें पॉप्युलेशन जर आमी धरलें जायत जाल्यार त्या पॉप्युलेशनान काडिल्ल्या ह्या फिगरां भितर एवरी 24th गोवन 97 भितर वॉज अ गव्हर्नमेंट सर्वंट. ताजे नंतर हो आंकडो मागीर हळू बदलत गेलो पूण आतां परत 97ची परिस्थिती तयार जाल्ली आसा 2011 भितर वेर एवरी 25th गोवन इज अ गव्हर्नमेंट एम्प्लॉई. अशी परिस्थिती आसा. आनी सर ह्या सगळ्या परिस्थितीचेर जॉन बाब आमी हांगा हें डिस्कशन करतात. ही परिस्थिती पळयली जाल्यार मातशी भयानक परिस्थितीची दिसता. ऑफकोर्स गव्हर्नमेंट सर्वंट जाले की तुमी तांकां येवकार दितात ते मागीर तुमकां तुमच्या युनियना भितर घेतात. परमनंट जालें ना जाल्यार ताका परमनंट करपा खातीर झगडटात सगळीं करतात. पूण खऱ्यांनीच काळजाचेर हात दवरून सांग जॉन बाब आयच्या परिस्थितीन इतल्या सरकारी नोकऱ्यांची गरज आसा. तुमची भुमिका कितें ह्या बाबतींत? खरें म्हटल्यार एज एसोसिएशन आमची भुमिका सुरू जाता जेन्ना एम्प्लॉइजांक कितें ग्रिवन्सीज येयल्यो वो तेंचे वेलफेअर्स तांकां कितें स्किम्स आसता त्यो सारक्यो मेळना तेन्ना वो तांची जरी जर सॅलरी
तांकां मेळो ना जाल्यार आमी रस्त्यार येवपाची पाडी तर आमचेर येयली जाल्यार आमी फाटीं सरचे ना. पूण बारीक नदर मारीत जाल्यार आनी आमकां फिडबॅक मेळता ते प्रमाणे आमचे तालुका कमिटीज वो आमचे डिस्ट्रिक्ट कावन्सील आहा, डिपार्टमेंटल कावन्सील आहा, सगळ्याक अशी फिडबॅक मेळता की एम्प्लॉईज फॉरें मायज रिक्रूट जाता अशें म्हणटच. पूण हाचेर तर हें करपाक स्टडी करपाक खरें म्हटल्यार सरकारान म्हाका दिसता हितून विचार केलो आसतलो आनी कित्याक ही गरज पडल्या ती सरकारान विचार केलो आसतलो अशें आमकां दिसता. पूण पयलें आमकां अशें दिसतालें की जेन्ना कम्प्युटरायजेशन जातलें तेन्ना एम्प्लॉइजाचो आंकडो देंवतलो म्हणून, पूण हें तशें जावंक ना. एम्प्लॉइजाचो आंकडो वाडत गेला म्हणटच हें सरकारान खंयचे हेजेर घेतलां ताका कितें तरी हें आसतलो अशें म्हाका दिसता, कितें तरी रिजन आसतलें हेजे फाटल्यान. ओके, तुम्ही थोडके भितर खुबश्यो गजाली सांगले की कॉम्प्युटरायझेशन जातकर पसून कमी जाता तो आंकडो वाडलो, पण त्याच बरोबर सद्याक सरप्लस लोक आसात. सर सरकार तुमचें आनीक फकत काँग्रेसीचे न्ही राष्ट्रवादीचो तितलोच वांटो आसा आनीक ही सद्याक इलेक्शन लागीं येता ताका लागून खंय तरी अशें दिसता की तुमी फक्त नोकऱ्यांची खिरापत वाटपाक लागल्यात अशी तरेची परिस्थिती दिसता. आनी नोकऱ्यांच्या बळाचेर तुमी खंय तरी तुमची सगळी जें कितें तुमी खंय तरी करप्शनाचो बोवाळ चल्ला आनी कित्याक चलयलें हें सगळें लिपोवन खंय तरी परत सत्तेर येवपा खातीर तुमी लोकांक ही आमिशी दितात अशे तरेचे सरळ सरळ उलयतात. तुमचें म्हणणें कितें? म्हाका दिसता की एक काळ आसलो जेन्ना मुक्ती उपरांत सुरवातीच्या काळान जो सरकारी कारभार जो पळय आसलेलो त्या वेळार आमचें गोंय हें केंद्र शासीत प्रदेश आसलेलो आनी तो केंद्र शासीत जेन्ना प्रदेश आसलो आनी तो सुरवातीचो काळ आसल्या कारणान सरकारी कामकाजाचो जो आवाठो जो पळय तो व्हडलो असो नासलेलो. पण तेच्या उपरांत सादारण आमकां राज्याचो दर्जो मेळ्ळो आनी राज्याचो दर्जो मेळ्ळ्या उपरांत आतां जी पळय कितें विकासाची गती जी वाडलेली आसा, सुरवातेच्या काळांची विकासाची गती आनी आतांची विकासाची गती हाचे जर आमी तुलना जर केली जर जायत जाल्यार तुमकां जाणीव जातली की आतां गोंयाची विकासाची जी पळय कितें चाल आहा ती खूब जलद गतीन आसा. आनी अशा वेळार की सरकारी पावंड्यार सुद्दां अशा तरेन कर्मचारी वर्गाची वाड जावप हाची शक्यता आसा. आनी म्हणून कोणें अशें म्हणून घेवचें न्ही की फाल्यां जर खंयसर एखाद्या वेळार जर सरकारी कार्यालयांनी जर नोकऱ्याची संदी जर निर्माण जर जाली जर जायत आनी ती निर्माण ती कितें खास राजकीय दृश्ट्या किंवा एखाद्या वेळार आतां निवडणूक आयलेली आसा ते पळोवन तेज्या समोर केल्लेले आसा अशें म्हणून हांवें समाज जावचें ना. आनी आमी पळयलेलें आहा की प्रत्येक जे जे पळय कितें पक्षाचें सरकार आयलेलें आसा त्या त्या वेळार प्रत्येक सरकारान अशा तरेची ज्यो पळय कितें रोजगाराच्यो संदी आहा सरकारी पावंड्याचेर त्यो निर्माण करपाचो प्रयत्न केलेलो आसा. काही ठिकाणी आमी पळयलें की ह्यो नोकऱ्याच्यो संदी ज्यो पळय आसात त्यो पूर्णपणान केल्यो, कांयनी ते वेगळ्या फाटल्या दारांतसून केल्यो की तांकां सेल्फ एम्प्लॉयमेंट दिवपाचें हितूनसून जावं एखाद्या वेळार तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचेर दवरपाचें किंवा तांकां प्रशिक्षणार्थी म्हणून दवरपाचें तर ते अनेक प्रकार जाले. आनी शेवटी कितें आसा जेन्ना खंयचो राजकीय पक्ष जो आसा तो राजकीय पक्ष जेन्ना आपल्या पक्षाचें कार्य फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता त्या वेळार खंय तरी आपल्या कार्यकर्त्याक फक्त सरकारी नोकरी अशी न्हू पण ज्या ज्या वेळार नोकरीची संदी उपलब्ध जाता थंय थंय ताका एकोमोडेट करपाचो किंवा थंय खंय ताका संदी दिवपाचो प्रयत्न करता. हातूंत कितें चूक आसा अशें म्हाका दिसना. आनी ताका लागून फक्त एकूच आमी पळोवंक जाय. म्हाका हांव 1975 म्हणजे 1977 हांव आमदार जालो, 1989 हांव आमदार जालो, 1994 हांव आमदार जालो. पण त्या वेळार सुद्दां हांव जाणा की ह्या नोकरी सरकारी नोकरीच्या संदर्भांत जायते तेजे रिस्ट्रिक्शनां आसलेलीं, बंधनां आसलेलीं आनी ताका लागून अशा तरेच्यो नोकरीच्यो संद्यो व्हडा प्रमाणांत निर्माण जावंक शकल्यो ना. पण ताचे उपरांत सुद्दां आतां आमी जर पळयलें जर जायत की आतां विकासाची गती इतली गतिमान जाल्लेली आसा की जाका लागून अशा तरेन सरकारी पावंड्याचेर सुद्दां जे कितें कामान जी पळय कितें वाड जाल्लेली आसा ताका लागून अशा तरेचे सरकारची नोकरी भरती करणे शक्य आसा. ओके सर, तुम्ही थोडके भितर सांगले पण म्हाका जॉन बाब एक गजाल सांगात की सर सांगता ती गजाल खरी की फक्त डेव्हलपमेंटाक लागून हांगा रिक्रुटमेंट जाता जाल्यार तुमची सगळी कामां सगळी तुमकां जाय तशे तितले सगळे कडेन एम्प्लॉई आसात? हाचेर आमी तर हें करीत जाल्यार जाय थिंगासोर एम्प्लॉई आसा अशें म्हाका दिसना. कित्याक थोडे डिपार्टमेंट आसा जे पब्लीक युटिलिटी डिपार्टमेंट लायक आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान म्हयन्याक आमकां पयलीं आमकां म्हयन्याक एक पट बील येतालें, आतां 3 म्हयन्यांनी येता. आनी हे पळय मिटर रिडर्स आफ्टर कम्प्युटरायझेशन ऑल्सो लोकांक 3 म्हयन्यांनी बील येता. आनी आमचो बजेट
आमी सरकारी नोकर आसता वो लो बजेटेड पीपल आसता पळय वर्किंग क्लास ते कितें करता आपल्याचो म्हयन्याचो पगार वांटून दवरता वो आपल्याची इलेक्ट्रिसिटी बिलाक हे नुस्त्याक वो आनी कित्याक जेन्ना लायटीचे बिलाक म्हण पळय दवरता तेन्ना लायटीचें बील टायम टू टायम म्हयन्याच्या म्हयन्याक येयना पूण 3 म्हयन्यांनी जेन्ना येता तेन्ना तो जो इकॉनॉमी हें पळय आसता बजेट ताका मार बसता म्हणटच हे थोडे पळय असले हे आसा पॉकेट्स आहा थिंगासर जरी तर गव्हर्मेंटान एक लक्ष घालून हें केल्लो कित्याक आमकां जायत्यो ग्रिवन्सीस आयकूं येता मिटर रिडर्स म्हणटा आतां फ्लॅटां वाडल्या हावज होल्ड्स वाडल्या आनी मिटर रिडर्स वाडयत ना म्हणटच मिटर रिडर्स एक मिटर रिडर कितलो म्हण काम करतलो म्हणून ताका शक्य ना तें आनीक ताका लागून ही मिटर हें पळय आसता ती पेंडींग उरता लोक म्हणटा कितें आपल्याक टायम टू टायम मेळना पूण हाका रिजन आहा म्हणटा ते हावज होल्ड वाडल्या पूण थिंगा हें जायना स्टडी जायना कित्याक शॉर्टफॉल स्टडी करून तो तितलो भरूंक जाय